सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत आमी वाजता मोगाच्या स्पिरितान सोम्या आमकां एकवटायता दैवी तुझ्या बोळा सोम्या जिवी तुला बयता दळबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत आमी वाजता दळबाराच्या सर्वेस्परा तुका मी वंदिता महिमा तुझी सदांच गाता काळजांत आमी वाजता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं मोगाळ भावांनो आणि भयणींनो जेन्ना आमी दोळूस नियाळ केलें देवा लागीं सारक्या संबंदांत आमी आसता तेन्ना देवाचें रक्षण आमकां हर काळार फावो जाता देवाचीं बेसांवां आमचेर हर एक घडये म्हणल्यार बरी आनी प्रमुख जावन खंयच्या घडये देवाचीं बेसांवां आमकां अदीक मापान गरज आसात ते घडये ती कळनासतना या दुबाव नासतना मेळटात आयचे सुवार्तेंत हेंच आमी पळयता सांत आंतोन या पूण शेताचो पात्रोन देवा संगी सारक्या संबंदांत तो उरिल्लो देवाचे नदरेर कितें बरें आसा तें मात्र ताणें केल्लें पाताक हर रितीचें पाताक ताणें आडायिल्लें आनी त्या देखून देवाची सकत ताच्या मुखांतर संवसाराक परगट जाली आजून ताचे विनवणे मुखांत देव ताका कितलो लागीं आसा तो देवातां कितलो एकवटलेलो आसा तें आमकां कळटा त्या देखून तो असर्यां करूंक शकता आमच्या जिवितांत मोगाळ भावान आनी भयणीनो जर देवा संगे सारक्या संबंदांत आमी उरता आमचो आनी देवाचो संबंद तो मोडटा तेन्ना बेगीनच आमी रिपेरी करता तेन्ना आमचें तें आसलेलीं अनवरां आमकां सोडून पयस वेतात ह्या संवसारांतलें खंयचेंय वायट आमकां बाधाक करूंक शकना देवाचें रक्षण आमकां फावो जाता देवाच्या बेसांवांनी भरलेलें जिवीत आमचें आनी तुमचें जाता आंवकार मरी आमची आवय देवा संगे सारक्या संबंदांत उरली पाताक म्हणलें तुज्या जिवितांत तिणें केलें ना आनी त्या देखून कुडी आत्म्या समेत देवान तिका सर्गार घेतली आनी तिच्या सांगाताच तिणें तिका बसयली आनी ती आमचे पसत विनंती करता आनी आमचे पसत केल्लें मागणें देव आयकता आनी तिचे विनवणे मुखार देवाचें भरपूर आशिर्वादां मेळटात तर मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो आमचें जिवीत तें देवा तें आमी तें फाटीं परतोवच्या बरी आमचो आनी देवाचो संबंद पातका वरवीं विबाडलेलो तो सारको करून सदांच देवाची बेसांवां अनुभव करून आमचें जिवीत आमी जियोंक फुडें सरल्या आनी आपसोत देव ताचो कृपेचो व्हड आधार आमकां जण एकल्याक फावो करून दी म्हणून हे मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना मागया हे पवित्र रितींत मोगाळ भावान आनी भयणीनो फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आनी आमचें उणेंपण उळकून घेवया
सांगात म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायते पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवन सदांच हांव कुवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हण प्रार्थन मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया सर्वोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तोर वैभवा पासून आम्ही तुका वागणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तो संसाराचे पाप काढता आमची काकूट कर तू पापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाते देव बापाचे महिमेत जेजू क्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन प्रार्थुया सर्वेस्परा ससनांच्या देवा तुवें पदवाच्या भगवंत आंतोनीक खऱ्या बावर तसो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तिरास्रो करून दिलोय ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळ्ळो आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना सांग पावलान कोरीतकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप भावा भयणीनो पवित्र आत्मो सर वस्तूची देवाच्या गूण संगतीची लेगून सदना करता मनशा सैबाग मनशा थंय आसा तो आत्मो शिवाय हेर कोण ताचे भितरले गूट समजून घेत तशेंच देवाचे गूट देवाचो आत्मो शिवाय हेर कोणाकच नेणा
आम्ही घेतल्या तो आत्मो संसाराचो न्हय बगार देवाथान आम्ही जोडलो ताचे वरवीं आमचे वयर वतल्या देण्याची वळख धरूंक आमी शकता आत्मीक संगतीचो विवर आत्मीक उतरांनी दिता पूण आमी उलयता ती उतरां मनशाच्या जाणवयाची विणलेली न्हय बगार देवाच्या प्रेरक आत्म्यान शिकयलेली तसली पूण आपल्या सैमा प्रमाणे जियेता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्यात येतात त्यो संगती मानून घेना ताका त्यो एक पिशेपण सो दिसता आत्मीक दृश्टेन व्हरून पळोवची गरज देखून ताचे वरवीं त्यो आटापून जायनात पूण आत्मीक मनीस सर संगती व्हरोंक शकता तरी ताका कोणाचें व्हरोंक जायना पवित्र पुस्तक म्हणटा कोणाचें सरेस्पराचें मन समजून घे कोण तो ताका बूद सांगतालो पूण आमकां जाल्यार क्रिस्ताचें मन लाभलां देवाचे उतारे सगळोय वाटो नीतिवो सर्वेस पोराच्यो सगळोय वाटो नीतिवो सुमी दयाळाने काकुळदो सुस्निकायेन आणि प्रीतिमोगा Berlolo Semistang servispo Kitlo bero Sagle आपले रसने थय कनवाळायेन Berlolo सर्वेस्पोराच्यो सगळोय वाटो सर्वेस्परा तुवें रचलाय ते सगळे तुझी स्तुती गातले तुझे भक्त तुका दिन वास्तले तुझी रासवडकेची महिमा आणि तुझी वड वड कृत्या ते नावाडतले सर्वेस्पोराच्यो सगळोय वाटो नीतिवो अशे समेस्त मनशा तुझी वर्ती करतवा आणि तुझे रासवडकेची प्रतिष्ठ महिमा कळीत जातली तुझे राज केदीस नाही आळवोचे तुझी रासवडकी संततेचे संततेत बाळतली सर्वेस्पोराच्यो सगळोय वाटो नीतिवो दिल्ल्या उतर सर्वेस्पर सदांच विश्वासी सर आपल्या करण्याने तो मोठा सगळ्या पडलेल्या सर्वेस्पर हात दिता बागवाल्यांक तो नीट उबी करता सर्वेस्पराच्यो सगळोय वाटो नीतिवो सर्वेस्पराच्यो
सगळय वाट सर्वेस पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका सौम्य उपरांत जेजू कफरनाहूम नांवाच्या गलिलेयाच्या शाराक देवून गेलो. थंय तो साबताच्या दिसा तांकां शिकोवंक लागलो. तो अधिकार असलेल्या मनशा बरें उलयता तें पळोवन ताचें शिकोवन आयकल्ले सक्कडी ताका विस्मीत जाताले. त्या सिनागोगांत देंवसार लागलो एक मनीस आसलो. जेजूक पळयतच ताणें व्हडल्या ताळ्यान अशी बोब मारली, नजरेच्या जेजू, तूं आमचे खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नास करूंक आयलाय मो? तूं कोण म्हूण हांव जाणा, तूं देवाचो भाग्यवंत. पूण जेजून ताका बेस्तावन म्हणलें, तोंड धांप आनी ह्या मनशा तावन भायर सर. तितल्यार देंवसारान सोमेस्ता मुखार ताका धरणेर आड घालो आनी ताका कांयच बादाक करिनासतना ताचे तावन तो भायर गेलो. लोक सक्कड तटक जालो की एकामेका लागीं उलोवन ते म्हणाले, कसलीं उतरां हीं? अधिकारान आनी पदवेन देंवसारांक तो फरमायता आनी ते भायर सरन वेतात. जेजू विशांतली ही खबर भोंवतणीच्या प्रांतांनी गाजली. देवाचे उतर हे वाकणणी तुका क्रिस्त. क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, सुवार्थेंतलें वासाप आमी आयकलें. कफरनाहूमाच्या सिनागोगांत जाल्लें घडीत वांजेलिस्त लूक आमचे समोर दवरता. त्या सिनागोगांत जेजू आसलो. त्या सिनागोगांत फारिझेव आसले, भक्तीक जुदेव आसले. ते थंयसर कित्याक आयिल्ले? देवाचें उतर आयकूंक, नियाळूंक आनी देवाची स्तुती करूंक. आनी तांचे मदें देंवसारी आसलो. वो देंवसार काल्याक गाय सिनागोगाक आयला. देवाचें उतर परगट जावच्या जाग्यार देवाचो पूत जेजू क्रिस्त हजर आसल्या त्या जाग्यार देंवसाराक कालें काम. ताका कोणें आपयल्लो?
देवसार देवाचो विरोधी, देवाचो दुस्मान. तर देवाचो विरोधी या देवाचो दुस्मान सिनागोगांत कित्याक? मगळ भावांनो आनी भयणींनो, तो कित्याक आसा गे म्हळ्यार आमी पळयता सुवार्तेंत तो किळस घालता, तो व्हडल्या ताळ्यान बोब मारता, तो थंय आसा डिस्टर्ब करूंक. खंयसर बरें जावन आसा, खंयसर बरें जातें आसा, थंयसर हो देंवसार आसताच आसताच. बरें जावच्या जाग्यार देंवसार हजर आसताच. खोटें वायट जावच्या जाग्यांनी चड तो आसना कोणना. कित्याक म्हळ्यार खंयसर खोटें आसा, खंयसर वायट जाता, खंयसर पाड जाता, थंयसर ताणें आसची गरजच ना. न्ही गे, ताणें आसची गरज ना. कित्याक ताचें काम वायट आसलें बरें करचें न्हय. ताचें काम कितें गे म्हळ्यार बरें आसचें, पाड करचें. आनी त्या देखून खंयसर बरें जाता थंयसर देंवसार आसा. त्या देखून तुमचीं घरां बरीं आसात जाल्यार, तुमी देवबिरांतेचे जाल्यार, तुमच्या घरांत मग्न रजार आसता जाल्यार तुमी चिंती नाकात देंवसार पयस रावला म्हणून. देंवसार शेजारच्या घरांत आसा, तो आमच्या घरा बिलकूल येना म्हणून चिंती नाकात. तो तुमच्या घरा येता येता तुमकां डिस्टर्ब करूंक, तुमकां डिस्टर्ब करूंक. तें देवाचें उतर सिनागोगांत प्रगट जावन आसा, तें आयकनातलें बरें ताणें करूंक. सगळ्यांचें एटेन्शन ताचें तें ओडूंक, न्हय देवाच्या उतरांचेर, ताचें तें ओडूंक. मग भावांनो आनी भयणींनो, आमचें एटेन्शन देंवसार दुसऱ्या दुसऱ्या संगती सरशीं वडटा, आमकां डिस्टर्ब करता. आतांच्या संवसारांत आमकां देवातावन, गरजेच्या कामांतावन, मनशांच्या संबंदांतावन आमकां पयस वर्सो वर्स तो देंवसार म्हळ्यार आमच्या पॉकेटींत आमी दवरून काण गेल्लो, आमच्या हातांत काण घेवन सदां वर्सो आनी ताका पुसचें, ताका मालीश करचें. बॅटरी डावन जाल्ल्या कुडले तक्षण बॅटरी फुल 100% करची. म्हळ्यार आमकां चड आनी चड डिस्टर्ब जावंक जाय. बॅटरी खतम जाल्यार आमी डिस्टर्ब जायना, आमी दुसऱ्या कामाक वेता. त्या देखून बॅटरी फुल 100% बेग्गी करची. तो देंवसार व्हडलो देंवसार जो आमकां मग्न्यांतावन देवातावन पयस व्हरता. न्ही गे, हांवें हांगासर एक सेन्सस काडल्यार घरा तेच म्हणटा आसतना कितलीं जाणां मोबायल यूज करतात, मोबायल पळयतात म्हणून सेन्सस काडल्यार कशें आसात ते सेन्सस. या तुमी तुमच्या फिरगजेंत एक सेन्सस काडल्यार तुमचे भुरगीं, तुमचे युवा जाणां तेच म्हणटा आसतना या मिसा वेळार शर्मावन दिता आसतना तांकां आईन टायम कसो गे म्हळ्यार घुस्टोवंक शर्मावन दिवचो टायम, देवाच्या उतराचो अर्थ दिवचो टायम. कित्याक म्हळ्यार देंवसार सोडना, देंवसाराक नाका. तुमी देवाचें उतर आयकोवचें आनी तुमी
त्या देवाच्या संबंधाक पाटी वेचे तुमकां तुम्ही वेचे देवसराक नाका. त्या देखून आमच्या भुरग्यांक आमच्या युवा जणांक तो डिस्टर्ब करनंत आसा. मुखार भावांनो आनी भयणींनो, पूण आमी कितें करूंक आसा? ह्या देवसरांतावन सुटका आपणावंक मुक्त जावंक आमी कितें करूंक आसा? आमी कितें करूंक आसा की म्हळ्यार ताच्या डिस्टर्बन्सा मदें आमी देवाळाक येवंक आसा. आमी मागण्यांक आजार जावंक आसा. आमचें कितें आत्मीक कार्य करूंक आसा ती आमी करूंक आसा. त्या व्यक्तीक देवसर लागलो तरी तो व्यक्ती देवाळाक आयिल्लो, तो व्यक्ती सिनागोगाक आयिल्लो, तो व्यक्ती जेजूक आयकूंक आयिल्लो, तो जेजूक लागीं आसलो, सिनागोगांत आसलो. आनी आमी पळयता मगाळ भावान आनी भयणीनो, त्या खातीर पवित्र पुस्तक आमकां स्पश्ट सांगता तें कितें म्हळ्यार तितल्या देवसरान सोमेस्ता मुखार ताका धरणेर आड घालो आनी ताका कांयच बाधा करिनासतना ताचे तावन तो भायर गेलो. तो डिस्टर्ब करूंक आयिल्लो, थंयसर जेजू आसलो. त्या मनशान देवाचें उतर आयकल्लें. तो देवाळा भितरच ह्या सिनागोगा भितरच तो आसलो आनी त्या देखून त्या देवसराक कितेंच बाधा करूंक जालें ना. केदळा मगळ भावान आनी भयणीनो, तुमी ह्या मागण्यांक देवाचें उतर आयकोवच्याक, देवा तें तुमचो संबंध सारको करून घेवच्याक तुमचे गुमान दितात, तुमचे प्रयत्न करनासात, तुमी आसक्त दाखयतात. तोबळ देवसर तुमचें घर इल्लेशें डिस्टर्ब करता सोडल्यार ताचे तावन तुमकां कितेंच बाधाक जायना. प्रेज द लॉर्ड. देव तुमी पातयिल्लो जेजू तुमी आयकोवचें तें देवाचें उतर आनी त्या देवाच्या उतराची सकत तुमकां कितेंच देवसरांतान बाधा करूंक सोडिना. ती जावन आसा मगळ भावान आनी भयणीनो, आमच्या देवाचे सकत आमच्या जेजूचो अधिकार, देवाच्या उतरांची ती पदवी, देवाच्या उतरांची ती पदवी. जेजूचें मिसावन्स हें देवसराक धांवडावचें, देवसराची सकत नास करची, देवसरान तुमकां बाधाक जायनातलें बरें पळोवचें. त्या खातीरच जेजू आयला, त्या खातीरच जेजूक देवान ह्या संवसारांत धाडलां. आनी त्या देखून त्या जेजूक लागीं दवरा. देवसराची सकत तो मोडटा, देवसराक धांवडायता. पूण त्या देवसरा फाटल्यान तुमी गेल्यार, देवसराच्या त्या धांवल्यान तुमी शिरकाल्यार, मागणें रजार देवाचें उतर मिसाक वेचें हाचे तावन तुमी पयस रावल्यार देवसर तुमकां जायते लुकसाण करता, बाधाक करता. आनी त्या देखून मगळ भावान आनी भयणीनो, आमची कुटुंबां ह्या देवसरा मुखांत बाधाक जाल्यांत, पाड जाल्यांत, वायट जाल्यांत. ती पाड जावनूच येतात. कित्याक म्हळ्यार तांणी देवाक लागीं दवरूंक ना, जेजूक लागीं दवरूंक ना, देवाच्या उतरांक तांणी लागीं दवरूंक ना. आमी पळयता, हांवें सांगलें, देवाचें आमच्या जेजूचें मिसावन तेंच देवसरा धांवडावचें. आमी पळयता ह्या विशयांत उत्पत्ती पुस्तकांतच आमकां सांगलेलें आसा. थंयसर आमी पळयता एक प्रवाद उत्पत्ती पुस्तकांतच केल्लो आसा. देवान केल्लो तो म्हणटा, तुजे आनी स्त्रिये मदें
तुज्या मदें आनी म्हळ्यार सोरपा मदें त्या देवसारा मदें सैताना मदें आनी ते स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिचे संतती मदें स्त्रियेची संतत कोण जेजू क्रिस्त जेजू क्रिस्त स्त्रियेची स्त्री म्हळ्यार अंकार मुरी वुमन जुवांव जेदना जेदना मुरयेक जुवांव चादीन करता तो कितें म्हणटा स्त्रिये म्हणटा मुरी म्हणटा गे स्त्रिये म्हणटा कित्याक स्त्रिये म्हणटा म्हळ्यार ह्या प्रवादाक सरी जावन थंयसर इल्युजन आसा थोड्या न्यू लायफाच्या न्ही पुरो सांगचे म्हळ्यार स्त्रिये म्हणून उलो करन जेजून मुरयेक रिस्पेक्ट दिवना त्या देखून आमी रिस्पेक्ट दिवंक नजो म्हणून जेजू शिकयता असं इंटरप्रिटेशन दिवचे आसात न्हय इंटरप्रिटेशन सारकें इंटरप्रिटेशन सारको अर्थ कितें म्हळ्यार हांगासर ह्या प्रभातान कितें सांगलां तुजे आनी स्त्रिये मदें तुजे संतती आनी तिजे संतती मदें दुस्मान काय हांव घालतलो हांगासर हाका रेफरन्स दिला मुरी जावन आसा नवी येव नवी स्त्री जिचे संतते मदें आनी सैताना मदें देवसरा मदें दुस्मान काय येतली आनी तिची संतत कितें करतले तुजें मस्तक चेंचतली तिची संतत जेजू तुजें मस्तक चेंचतलो म्हणून पयलेंच प्रभात करून सांगलां जेजूचें मिसावून तें देवसराक चेंचचें त्या देखून आमच्या सांगात आमकां डिस्टर्ब करच्या देवसराक चेंचो एकलो आसा जाल्यार तो जेजू मात्र त्या देखून ताका आमी लागीं दवरी जाय तो वळमा तो चेंचता आनी देवसरा आमकां कितेंच बादाक जायना जाल्यार बरी देवसराक धांवडायता आदल्या फावटी आमच्या चापलांत एक दिवड आयिल्लो आमी सकट दैराचे हांव मस्त दैरा आसा त्या देखून हांवें तें धांवडायलो हांवें धांवणोंक ना म्हाका बे म्हळ्यार इतलें बेंगे आनी हांगासर एकलो कामांचो हांवें आमच्या चेड्याक सांगलें तांकां आपय म्हणून आनी थंयसर एकलो ल्हानांतलो ल्हान धाकटो एकलो हांवें ताच्या लागीं विचारतना ताणें म्हाका ताची प्राय मस्त ल्हान सांगली म्हाका मस्त बेजार दिसलें शिकच्या प्रायर हांगासर असलें बरो काम करनासता म्हणटा आसतना कित्याक म्हणून विचारलें हांवें मजबुरी सर म्हणटा तो मजबुरी सर म्हणून मस्त बेजार दिसली म्हाका शिकना इतलें हार्ड काम हांगासर ताणें करचें म्हणटा आसतना तो आयलो आनी एक बेतकान घेवन ताणें धांवडायलें त्या जीवदाळेक तितल्यान धैर्य त्या देखून कितें असलें देवसार सोरोप सैतान आमच्या लागीं येता आसतना एकलो धांवनोचो एकलो व्यक्ती जायचे न्ही गे आमकां जायना त्या देखून ह्या देवसाराक धांवनोचो व्यक्ती कोण गे म्हळ्यार हो जेजू हो सोमी त्या देखून ताका तूं लागीं करून दवरता आसतना ताच्या लागीं ताचें उतर आयकून ताचें तें बऱ्या संबंदान तूं आसता आसतना ह्या देवसारा तो धांवडायता चेंचता आनी त्या देवसार बरें तुका बादाक जावं कितें सोडिना तुजें कुटुंब जेजू राखता तुज्या भुरग्यांक राखता तर मगाळ भावानो आनी भयणीनो हें देवाचें उतर नियाळ करता आसतना आमकां हें देवाचें उतर ह्या देवाच्या उतरा मुखार चड आनी चड देवाक लागीं जावं ताच्या उतरांक लागीं जावं जेजूक आमच्या सांगाताक दवरूंक हें देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता तर ह्या उतरा प्रमाणे आमी जियेवया आनी आमचें जिवीत आमी सोम्या सांगाताक जियोन देवसरान कितेंच आमच्या जिवितांत लुकसाण करिनाशें ताका अवकाश आमी करिनाशें आमचें जिवीत जियोंक आमी फुडें सरया ह्या पासत देव ताचो कृपेचो आदार आमकां जण एकल्याक फावो करून दी म्हणून मागया मोगाळ भावान आनी भयणीनो देवाचो कृपेचो आदार आमकां निरंतरी आसा ताच्या आदाराचेर विश्वास दवरलेल्या आमकां सगळ्यांक ताचो आदार दिवन देवसराच्या पासांतलें आमकां तो सुटयता मुक्त करता आनी आमकां देवाच्या राजाक योग्य जाल्ली व्यक्तीन तो करता तर ह्याच भावार्थान ह्याच बरोबरशान आमची मागणी ताचे समोर आतां आमी भक्तीपणे दवरया सर्गींच्या बाप्पा पवी सभे चलोन व्हरच्या आनी पवी सभे निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गोळी बापाक याजकाक धार्मिकाक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभय म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आयक आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राजकारभारांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक
भ्रष्टाचार आणि अन्याय सांडून दुबळा धाकट्याच्या गरजाक आधार दिवंक तांकां प्रेरण लाभय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या युवा जणांनी संवसारी आणि लौकिक संगतीक बोलोवन तांची जिणी होगडान असे भगार तुझ्या पुता जेजूच्या सुवार्तेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत कर. सर्गींचे राज स्थापन करू तांकां कृपा आनी बोळ दी म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. हांगासर जमल्या तुझ्या मोगाळ संता सांत अंतोनीच्या भक्तिकाचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल. तांची मागणी आनी तेसावां तांचे खण बेजाराय आनी काळजाचे हस्का सुस्कार हाडून ह्या पुणशेताक आयिल्ल्या तांची आशा अपेक्षा सुफळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वादांनी भर म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. शारिरीक आनी मोतीच्या पिडेन कश्टांच्या सर पिडेस्ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. सर पिडे शिडेंतले तांकां निवार म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धीच्या कामाक विविध रितीन आधार दिल्ल्याचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शेंबरांनी तांकां पाटी दी. फुडें जावंक असची सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हण मागता. बापा आमचे मागणे ऐक. एकडे बर मावन रवया. आमच्या देवा समोर आमची मागणी आमी दवरया. ह्या पुंतळाक येवच्या जायत्या भक्तिकांनी तांच्या पासत मागोवंक सांगिल्लें आसा. तांचे त्या सामान बरोवन घाल्लीं आसात. विविध माध्यमां मुखांत्र तांच्यो गरजो उसारलेल्यो आसात. तांच्यो गरजो आमच्यो जण एकल्याच्यो गरजो आमच्या कुटुंबाच्यो गरजो मोगाळ जावन आसच्या आमच्या बापा समोर दवरया. देव ती मागणी आयकून दी आनी जण एकल्याक तांकां गरजाचो आदार फावो करून दी. सर्गींच्या मोगाळ बापा तुज्या अगणीत पदवेचेर सक्तेचेर विश्वास दवरून तूं आमकां तुजे संगी सारक्या संबंधान आसलेल्यांक सदांच वायटा विघ्नांतले राखताय. गरजांनी पावताय. उणेपण भरती करताय म्हणल्या विश्वासान तुजे समोर दवरलेली आमची सगळी प्रार्थना तूं दयेन ऐकून घे आनी सर वायटा विघ्नान वरांतले पिडे शिडेंतले आमकां राखून भर. आमच्या जिवितांत असलें सगळें बरेंपण तें भरती कर आनी तुज्या मोगान आमकां सदांच सांबाळून दवर म्हूण आमी मागता. हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. दये स्वीकार कर म्हूण मागता. बापा तुजी भुरगीं ओपून तुगे बापा उंडो उगवासो दातारस कालसेंतलो फुलांच्या वावरासो जशे फुलाती पुरमळू सुवादितात भोवती तशे संवसारीची आमची तुका ती मानवंदी ओपून तुगे बापा उंडो उगवासो दाकारुस कालसेंतलो फुलांच्या वावरासो.
म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्गेंच्या बापा, तुजी महिमा परगटोवंक पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत पद्वाच्या आंतोनीची मत उजवाडायली. त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून आमी संभ्रमतावन त्या गुटांची चड आनी चड आमकां वळख दी. ताच्या आदारान तांतूं फावो त्या मनान वांटो घेवंक आनी दिसपट्टे जिणेंत तांचो फळ काडून हेरांक बावरताचो उजवाड दिवंक आमकां आधार दी. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमच्या सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वैशामी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणांच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंतोन तुज्या भक्ताच्या मनाक हो दीस संभ्रमूंक तुझे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचे गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूतांनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. सर्वेस्पर सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. सर्गी तुकांचे सर्गी तुकांचे सर्गी तुकांचे. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुकांचे सर्गी तुकांचे सर्गी तुकांचे. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कश्ट मरण सोंपवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जवान जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस्त मनशां पसत तें वारो उतेलें.
हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणावरवी तुवें आमकां सोडयलाय समिया. संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे भगवंत बापा, जेराल्ड आयजाक आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जवानपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. अहंकार मरिये देवाचे मेळ सांगाती, भगवंत झुजे तुजो पती, भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या सहसना. आमेन आमेन आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन दीर्घवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक स्वर्गीय पदवी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ. तूं जियेताय आनी राजभर चलयताय ससनांच्या ससनांक. आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिणी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकूळ कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काढलेले आमची काकूळ कर. देवाची शिणी संसाराचे पाप काढलेले आमकां शांती दी.
देवाची शिळे संसाराचे पाप करता ती शिळेच्या जेवणाका पहिल्यान तिने जावन सुभागे सुमयात तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फबत ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. जिसुये तू मोजित सदा राव तू मोजित दैवी कृपेन भरतो म्हाका मास तुजे कितले स्वादी रगते मोवामोली अदमी घटाय सदा देवचे अत्रेत सौम्या संचारका मासारतान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका अत्रेत सौम्या संचारका मासारतान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका. सौम्या तूं दोगाची वाट आनी हांव ताचो फाटो चिडकून रावूंक शिकय म्हाका जो तुजे थंय जियेता ताची थंय तूं जियेता शुभम फळ सदां देव सकता अत्रेत सौम्या संचार तुका मासारतान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका अत्रेत सौम्या हांव संचार तुका मासारतान सदा पोसताय म्हाका दुसरे कितें जिणे म्हाका नाका सौम्या तूं जाय म्हाका. प्रार्थुया. सर्गेंच्या बापा भाग्यवंत आंतोनीच्या नोवेनांच्या दिसा संतोषान आमी घेतला त्या पवित्र जेवणा वरवीं तुजें दैवीक जिवीत आमचे भितर वाडोवन नवें बळ आनी नवी उमेद आमकां दी म्हूण आमी विश्वासान मागता. हे परी तुज्या भक्ता आंतोनीची देख घेवन आमच्या भाव भयणींच्या सोडवणेचो हुस्को धरून शुभ वर्तमान परगटोवंक धिरान आमी फुडें वसाशें कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं तुमचे सोवें आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडका.
केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या भक्तिकांक मोगाचो स्वागत. सुमार 350 वर्सांची चरित्रा आसच्या ह्या पुण्यशताक येवच्या हजारो भक्तिकांक सांत आंतोनीन ताचे विनवण्याचो आधार दिल्लो आसा आनी देवाची वर्ती कामां तांच्या जिवितांत ताणें ह्या मुखांत्र जायशें केल्लीं आसात. आयच्या दिसा त्या वर्त्या सांताचो विनवण्याचो आधार सोदून ह्या पोंतळार आसलेल्या तुमकांय ताच्या विनवण्याचो फळ जावन देवाची व्हड आशिर्वादां मेळोवन दी. देव तुमच्या जिवितांत तुमी आशोवची, तुमी अतिरेकची व्हड कृत्यां करून दी म्हणून हांव मागतां. तशेंच म्हज्या दिसपडत्या मागण्यांत तुमचे पसत मागतलो म्हणून म्हजी मागणी तुमकां हांव ह्या वक्ता बसयतां. ह्या पुण्यशतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेनां आसात. नोवेनाच्या दिसा सकाळीं 10 वरार पवित्र साक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन आनी उपरांत जेवण. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पुण्यशतांत हेर सवाय मेळटा भुरग्यांक आनी तशेंच कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन या स्पिरिच्युअल कावन्सिलींग, कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यानी सुरवेरेस फना मुखांतर कळोवन येवच्याक विनंती आसा. तुमकां पंगड जावन येतेल्यांक ह्या कुटुंबा समेत येतेल्यांक मिसाची गरज आसा जाल्यार मिसाची जोगती मांडावळ आमी घालतले. ह्या पुण्यशतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र केल्लें उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिण्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हान व्हड्यो माज्यो, जेजूची सुवार्ता बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू हांगासर मेळटात. खंयच्या धर्मीक वस्तूंची गरज आसा जाल्यार मिसा उपरांत जेवणा उपरांत स्टॉलाक भेट दिवयेत. मिसान दिवंक आसान जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता हांव. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुर्दो मीस दिवचें जाल्यार तास 85. हर एका मंगळारा भक्तिकान दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावंक अवकाश आसा. रुपये 8,000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तांके प्रमाणे ताच्या चड या उणें दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आधार दिवयेत. ह्या पुण्यशतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हातीन घेवंक आसात. ह्या पैकी आमी हातीन धरिल्लें पयलें योजन निर्गतिकांचो आसरो. हें योजन पंता पावन निर्गतिकांक फुंक्याक वस्ती आनी जेवण दिवंक आमी आशेता. काकुळतीचें वर्तें काम जेजूनच निर्गतिकांतय कश्टांत आसलेल्यांतय ताका पळोवंक आनी तांचे मुखान ताची सेवा करूंक आमकां आपयलां. ह्या मुखांतर क्रिस्ताची सेवा करचें मिसांव आमी हातीन धरिल्लें आसा. ह्या काकुळतीच्या मिसावान तुमकां तुमचो हात मेळोवंक आसा जाल्यार, कितेंय आधार दिवंक आसा जाल्यार ल्हान या व्हड आधार तुमचें दान दफ्तरांत आमी घेता. ह्या योजनाचो विवर आटापची मानावी पत्रांय आमच्या लागीं आसा. संपूर्ण विवर तांचो आसा तो तुमी ह्या पत्रा मुखांतर घेवयेत. सडीत पत्रांक घेवन हेरांक तुमी दिवयेत आनी हेर दानी तावनी आमकां कुमोवंक लाभाशें तुमी प्रयत्न करियेत. आयच्या दिसा देवसुतेक आदार दिल्ल्यांचो संगीत दिल्ल्या लॉयड रिबेरो गंगोळी हांसो, किर्तनां गावंक कुमोकरच्या रिना मेंडोन्स आसो, गायन गावंक सांगात दिवच्या फिलोमेना टिचर आनी तशेंच रोजी हांचोय उपकार भोवडटा. तुमकां देव बरें करूं. आमी सुमेस्तां उबी रावया. सुरवेर सांत आंतोनीचें नोवेन आमी करया आनी उपरांत बाळोक मुरयेचें नोवेन आमी करतल्या. सुरवेलें गीत आमी गावया. Japa oble mara sukan wara Dev sarta chanawan porta Koda pide spore zata Darya sanklito farmaita Anya pangla berang pauta Kite sanlyar dakundita Lana hoda buz
पान नंबर 16 नोवेनाचे मागणे भक्तीपणे आणि विश्वासपणे आम्ही म्हणया. ये वर्त्या सांता सांत आंतोनी तुझ्या मागण्या वरवीं मोर सूख अनवारां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हण उगडास कर. तुझे मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानांचे सांकळे तुटून पडतात. तोंटे उठोवन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मोने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागुलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासान पयस जातात आनी आमच्या सर गरजां तूं पावताय. सर पातयेणी तुजेर दवरन तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर आमकां जोड दिवन तुजे पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्टेच्या असर्या घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुझ्या असर्या मारिफात तुझे मजत मागून ह्या पुणशताक आयलेल्या सर भक्तिकांक तूं पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीरचो लोक येवन तुजे लागीं मागता आनी तूं तांच्या गरजां पावताय. देवान तुका दिल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष ह्या असर्यांचे सक्तेन आमच्या सर कुडी आत्म्याच्या गरजां पाव म्हण तुजे लागीं कालतेपणे मागता. सुरवेर सांत आंतोनीचे विनवणेन मेळिल्ल्या उपकारांक अर्गां दिवया. एका भुरग्याक सोलोंकूच जायनासलेलें सांत आंतोनीचे विनवणेन आतां तें भुरगें सारकें सोलोंक शकता. एका भुरग्याक मोशनांचे समस्या आशिल्ले सांत आंतोनीचे मजतीन ते सगळे समस्या निवारल्यात. समस्या सारके जाल्यात. एकली रिटायर्ड जावन पेन्शना खातीर राखून आसली. जायतो तोडो हे दिशेन जाल्लो. सांत आंतोनीचे विनवणेन तिका तिचें पेन्शन ऑर्डर आयलां आनी पेन्शन मेळोवंक सुरू जालां. ह्या उपकारांक अर्गां दिता आसतना सांत आंतोनीचे विनवणे सुफळ जावन देवाची जायतीं बेसांवां आमकां ह्या पुंतळाक येवच्या भक्तिकांक मेळचे खातीर आमच्यो विनवण्यो सांत आंतोनीच्या पांयां तळा दवरया. स्ट्रोक जावन आस्पत्रेंत आसच्या एकल्याची चिकित्सा बरी जावन भलायकी मेळोवंक OET परीक्षा पास जावंक भुरग्यान सारकें उलोवंक आनी हट सोडोवंक नांव बदलूनचें लिगल प्रोसिजर बेगीनच जावंक बरी सैरीक मेळोवंक डायबेटीक पिडा गूण जावंक कान आयकून उलोवंक सोकोवंक नव्या काजारी जोड्याचें जिवीत बऱ्यान जावंक आर्थीक समस्या परिहार जावंक जाग्याची दस्तावेजां बेगीनच मेळोवंक नव्या घराचें काम बेगीनच पंथा पावोवंक बरें काम मेळोवंक घरांत शांत समाधान आसा जावंक गॅस्ट्रीक आनी तकली गुवळ सारकी जावंक काजार जावंक एकल्यान मन करूंक घरचें रीण फारीक जावंक जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक आनी लोन फारीक जावंक पयशे पाटी मेळोवंक प्रोविडंट फंडाचें हर एक काम बऱ्यान जावंक इन्कम टॅक्सांत समस्या येना जावंक बरी न्हीद पडोवंक भायर पडिल्ली भांगाराची चेन मेळोवंक शिकोवंक बरी मोत आनी गिन्यान मेळोवंक सक्तां बरी भलायकी मेळोवंक कोर्ट केस बेगीनच इत्यार्थ जावंक आयर्लंडांत काम मेळोवंक इस्रायलाची बरी विजा मेळोवंक बऱ्या तरान याजाकपणाची तरबेती जावन बरो याजाक जावंक एकल्याचे जाव्यान कातोलीक जावंक भलायके बरीत भुरग्याक जल्म दिवंक भुरग्यांचे देणे मेळोवंक आमाल पियोवणें सोडोवंक किडनीचे समस्या गूण जावन डायलिसीस रावोवंक फिट्स गूण जावंक उस्मट गूण जावंक विजाचें काम बेगीनच सुरू जावन विजा मेळोवंक हातींतलें काम बऱ्यान जावंक यशस्वी जावंक स्कॅमांत होगडायलेले करोडांतल्यान पयशे पाटी मेळोवंक नव्या घराचें काम बऱ्यान जावंक पसकें भुरगें बेगीनच फावो जावंक तुटून वेसो संबंद सारको जावंक स्वंत घर फावो जावंक शेअर मार्केटींत विनियोग केल्ले पयशे येवंक घरांतलें झगडें मसूर राग पयस जावंक लोन बेगीनच सेटल जावंक भुरग्यान आपल्याच हातांनी जेवंक आनी
बरें शिकाप जोडूंक भायर पडिल्ल्यो वस्तू फाटीं मेळोवंक शिकलें उगडा सांत दवरूंक राग पयस वसोवंक एकामेका मोगान उलोवंक मन परिवर्तन जावंक बें पयस वचून सक्टां लागीं भरसून जियोवंक रिग्गांत काम मेळोवंक आनी युकेंत बरो स्पॉन्सर मेळोवंक PCOD समस्या गूण जावंक पिंपल्स वसोवंक प्रोफेशनल क्रिकेटर जावंक US फॅमिली विजा मेळोवंक बिझनेस यशस्वी जावंक कुटुंबांतल्या सक्टां बरी भलायकी मेळोवंक बरो सांबाळ मेळोवंक पायल्स गूण जावंक घराक आनी जाग्याक वाट मेळोवंक स्वंत बिझनेस आसा करूंक ऑपरेशन नासतना लिव्हर गूण जावंक युरोपाचें काम संपोवन बरें काम मेळोवंक वायट इश्टांत सुटका मेळोवंक पेंकाड दूख रावोवंक आमच्यो इतर गरजो ह्या गरजां संगी आमी मेळोवया आनी सांत आंतोनीक त्यो भेटोवन दिवन आमचें मागणें फुडें व्हरया ह्यो आमच्यो सर गरजो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनतेन काकुळदार देव ती मागणें स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतले अनवरांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ले उपकारा मारिफात सर पदवेदारा देवाक तुज्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्या महिमा जावन दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फसोवचे खातीर प्रार्थुया सर पदवेदारा देवा तूं एकलोच विचित्रां आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसा सांबाळली तशी आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णोवंक आमकां फावो कर पिडेस्तां पासून आमी मागया सोम्यांचे नांवी आमचो आधार ताणे रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयेन आयक आमचें मागणें आनी म्हजी बोब तुजे मुखार पावोवन दी सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं तुमचे सवे आसूं सर पदवेदार आनी ससान देवा तुजी गुण करचे सकत पिडेस कुडींनी वतून कोस्तोंच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचेर तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासांतले तांकां सोडय मोतीच्या आनी कुडीचे सर दूख तांचे तान पयस कर तुज्या गणित काकूळ तुजेर पातेवन आयिल्ल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पद्वाच्या भगवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशेताक तुज्या दैवीक सावास संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळें म्हळ्ळें दादोसकाय तांची जावन दी अशें शांती जोडुली ती तुजीं साकरां जेजू क्रिस्ताच्या शिकोवणी आनी देखी प्रकार चलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पासारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचें भाग तांकां फावो कर क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन आतां सकट सांगाता मेळ्ळ्या म्हळें गीत गावचें आनी कोणेय फुलां हाडुलीं आसात जाल्यार ती मुरयेक आमी अर्पुंची सकळ सांगाता मेळ्या सकट लागीं सरया आमचे ताळे येकया मोरये कोकळसिया ओटा इतल्यानी एकटाय करया तांचो एक मुकुट घुंत्या आनी मायेक दिव्या सकट सांगाता मेळ्या सकट लागीं सरया आमचे ताळे येकया मोरयेक कोकळसिया
आम्हा पासोत विनंती कर बाळोक मोरये क्रिस्तच्या बसण्याक आमी पोचोवच्या खातीर ये स्वादिक बाळोक मोरये तुका देवाचे आवय जावंक विंचून काडले वरवीं तूं आमची मानादीक राणी आनी मामोगाळ आवय जावंक पावली तुवें आमचे मदें केल्ल्या कुरपेच्या असऱ्यां पासून आमचें कालतें मागणें आयक चाराय कुशींनी आमकां वत्ताय करच्या गरजांनी आनी सडकन आतां आमकां कोस्टोंच्या अनवरांत तुजेर सर आमचो बरवसो दवरता हे भाग्यवंत बाळका तुका मात्र दिल्ल्या विशेष देण्या पासून आनी तुवें जोडुल्या पुण्या खातीर आमचें तें काकुळतदार जा तुवें कळनासता वाणच्या आत्म्याच्या भांडारांची जर केदींच मुग्धाना म्हण दाखय कित्याक म्हळ्यार देवाच्या बापाय सारक्या काळजांत तुजी पदवी मीत नातली तूं पाप करत नासतना घर सांबाळले पयले घडयेतावन सर पदवेदारा देवान तुका ग्रेस केल्ल्या अगणित संपूर्ण कुरपे पासून हे सर्गेच्या बाळका आमचे मागणें दायकन आयक आनी आमी ससनांच्या ससनांक तुज्या काळजाचें बरेंपण हो गळसिता आमेन Garcia, Ekata, Varnia, Gayantice, Sodo, Sargaras, Temoro, Morie, O Garcia, O Garcia, Full per morning, oh so big, per zerling, petay maye, uso, Jesucha, mogaso, morie, oh Garcia, oh Garcia. Disaso aurorto ganaso distuka mandita sandramaye varnita moriye o Garcia सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमच्या सोवे आसो सोमे जेजू ख्रिस्त तुमचे सोवे रावाने तुमचे संरक्षण करू आमेन तुमच्या भितर तो रावाने तुमकां सांबाळलो आमेन तुमच्या मुखल्यान तो रावाने तुमकां वाट व्हरून तुमच्या फाटल्यान तो रावाने तुमकां राखूं तुमच्या वयर तो रावाने तुमकां आशिर्वाद देव आमेन आनी सर पदवेदार देवा बापासो आनी पुतासो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवानी सदां काल रावो जेवणांचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागया प्रार्थुया सर्गेच्या भोवमगाळ बापा अरण्यांत तुवें इस्रायल परजेक दादोशी केलें तुज्या पुता सोम्या जेजू क्रिस्तान केल्ल्या लोकांक दादोशी केलें आयच्या दिसाय तुज्या उदारपणान आमकां तुवें फावो केल्ल्या ह्या जेवणांचेर तुजो आशिर्वाद घाल हें जेवण आमकां भलायकी दिवं आमचे मदलो एकवट सोडूं हें जेवण उदारपणान दिवच्याक दान दिल्ल्या सर दानींचेर तांच्या कुटुंबांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांचेरय तूं सदांच उदार जा आनी तुजे जतनेन आमकां सुमेस्तां सांबाळ म्हूण आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन